हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव बरें. आनी हांव आयज न्हू तुमकां तवश्या पयलीं भाकरी करताली, मांडोस मुळो करताली, जावं आंड्यांत भाकऱ्यो अशें करून करताली. आनी आमी ल्हान आसतना आमगे माय करताली. आनी हांव त्या दिसांनी तवशीं येताय आनी हांव ते न्हू ब्रोकन बीट आसत ते गंवाक कुडके आसताय चोय न्हू तेज कोता. ओके, तेज आनी तेज पासत न्हू हांवें घेयलां तवशें हाडलें चोय. आनी हांव तें न्हू आतां पील कोरून मागीर तें ग्रेट कोता. आनी तेज न्हू कितू मास पडटें चोयन मागीर हांव तेजे ब्रोकन बीट चोय बारके गंव म्हणटाय ते बारके गंवा कुडके तो रवा आसता वो मोटे रवा. ओके, तेजे हांव कोतलें आनी तें आतां तुमकां हें सोलून कोन्न न्हू हांव तुमकां दाखयतां. तें आतां हांव कातून घेता आनी मागीर सोलिता. आनी तेज न्हू उदक देखून भायर मारपाक कोता येना. ते उदकाचे देखून ते हितून भिजोवपा जाय जाता. तेका लागून हांवें हें घेयलां तें हांव सोलिता आतां. त्या दिसा तवश्या सिजन न्हू येताय तवशीं. आतां न्हू हें मुगे सोलून जालें. हांव तेगे आतां मोद कोता आनी बियो आहाय त्यो काडून घेता. बी काडून घेयले. आतां न्हू हांव हेजी ग्रेट कोत्ते. किसणीचे हेजे मिक्सराचे माल्यारूय जाता म्हळ्यार चड उदक जाता माल जाल्यार. तेका लागून तें अशें करून हें करून घेवपा पडटा. मिक्सरा माल जायत न्हू उदक येस जाता चड सारकें. तेका लागून तें अशें करून घेता. आतां न्हू मुगे ग्रेट कोन्न हें तवशें इतलें जालां ह्या बॉलभर. ओके, ते बॉल्ब हांव काडटा आनी न्हू दुसऱ्या आयदनाक घाता. आतां हांव हेज मापान ब्रोकन बीट घेता. आतां न्हू हे बॉल्ब ते मुगेलें तवशें मेळ्ळा. आतां हांव हो ब्रोकन बीट आहा तें तो आख्खो भरपा ना कित्याक तितू हांव रायस फ्लावर घातलें. तेका लागून आतां हांव हें मातशें उणी दवरलां. ओके, आतां हें न्हू म्हाका रोस्ट करून घेवपा जाय. मातशें घी घालून हांव तें रोस्ट करून घेतलें 5 मिनट. ओके, हितून हांवें घी घायल्या 3 टेबल स्पून घी घायल्या आनी ती घी तापल तशें हें न्हू हांव 5 मिनट मिडियम उज्याचेर हांव रोस्ट करून घेता. मिडियम उज्याचेर आनी निवळतेशें न्हू हें मागीर हांव निवळोन दवरतलें. हें आतां 5 मिनट हांव रोस्ट करून घेता घिये मातशें. आनी 3 तें हें निवळतेशें तें तवशें केलें पडे तितून हांव 3 वर भिजोवंक घालून दवरतलें. कांय घालपाना, मीठ घातो आनी भिजोवंक घालून दवरतलें. ओके, हें निवतरी आतां नवोन मुगेलो भाजून जाला. आतां हो निवतरीनी हांव निवळोन दवरता आनी निवळतेशें हांव ते हितून तवशा ग्रेट केलें ना तितून घातलें आनी तितून घालून 3 वर दवरतलें कित्याक तो उगोन येवपा जायो तेका लागून. आनी मागीर हांव मागीर तुका दाखयता. ओके, हें तवशें ग्रेट केलो तें
आणि ब्रोकन बीट हांवें रोस्ट केलो ते घान फुगोवंक घान हांवें 3 वर दवरले आनी तेशें कोन्न जालें. ओके, आनी तितून इल्लेशें मीठ घायलो हांवें, कित्याक मागीर तेका मीठ लागना न्ही, तेका लागून. ओके, आनी आतां न्हू हांव रायस फ्लावर घेयला, जेतू वीट घेयलो पडे तेज हाफ माप हांवें वीट हेजें रायस फ्लावर घेयला. ओके, रायस फ्लावर ते वीट घेयलो तेजें हाफ क्वॉन्टिटी हांवें रायस फ्लावर घेयला, ते हांव तितून घातलें. आनी एक नाल्ला सोय घेयल्या, ती मातशें ग्रायंड कोता, मोठी बारीक कोता मातशें. आनी तीन हांवें न्हू हेजी माडां हाजी घेयलें, ती हांव बारीक चॉपिंग कोतोलें आनी तितून लागत तितू स्वीट लागत तितू घेवपाचें तुमकां केसो स्वीट लागत तितूलें. आनी इल्लोसो इलचें पीठ घातलें आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतां हें ग्रायंड कोन्ना मिक्स कोता आसतना हांव तुमकां दाखयतां. आतां न्हू हांवें ही सोय हांवें अशें कोन्न मान घेयल्या मिक्सरान. ओके, चड बारीक केलो ना आनी ते उदक घायलो ना तितून हांवें, हालीं तितून ते तवशा मोटे कुडके उरले ते जाल्यार घायले आनी हें केलां हिमाल्या. ओके, आतां न्हू हांव ती हितून घातां. ओके, आनी हें पिठूय घातां, कित्याक हें सगलें हें जावपा जाय, तेका लागून मिक्स जावपा जाय म्हूण हें पिठूय हें रायस फ्लावर. आनी मीठ न्हू तितून हांवें थोडें घायिल्लें. आतां हे पिठाक आनी हे सोयेक आनी मीठ जाय पडटलें, तेका लागून हांव तेंय घातां. आनी हांवें हें गोड चॉपिंग करून घेयलां, तें हांव गोड घातां. गोड तुमी तुमगे टेस्ट चोवन. आनी हांवें न्हू माडां घेयलां, तुमच्यान उशीं देखून घालपा जाता, कित्याक आमी चड माडां उजार कोताय, कित्याक आमी तेंकां तें लायक ना, तेका लागून. ओके, तेका लागून तुमच्यान तें देखून घालपा जाता धवें गोड. आनी हें स्वीट तुमचें आहा, तुमगे कितू हें आसत तें प्रमाण तुमी चोयन तें तुमी स्वीट करपाचें, मीठ स्वीट तुमी करपाचें. ओके, सगलें न्हू बरें को कालून तें हिरोईन हें करून घेवपाचें गोड आनी हें करून. आनी हितून हांव येदेशें मीठ घातां आनी एलची पावडर घातां. मीठ आतां कालयता आसतना मेळटलें मीठ आनी घायलां हांवें, कित्याक टेस्ट तुमी चोयन तें मीठ घालपाचें, कित्याक उणी जाल्यार मागीर बरें लागपा ना न्ही. आनी हाटलें 1 टीस्पून न्हू हांवें एलचें पीठ घायलां, कार्डमन पावडर, तेका बरो वास येता न्हू, मागीर खावपा बी खाता आसतना बरें लागता. ओके, हें बरें मिक्स करून घेवपाचें गोड बी, आनी कितू स्वीट जाय तें तुमकां चोवपाचें. आनी हांव हें न्हू हांव अशें करून कालून आनी 10 मिनट हांव दवरतलें, कित्याक रायस फ्लावर आहा तें मातशें मोव जावपा जाय, तें फुलोन येवपा जाय रायस फ्लावर बरें करून, तेदोन तें बरें जाता. ओके, आनी हांव तेका बेकिंग पावडर कांय सोडा तेसो कांय घालपा ना, हेजेरी तें हांव स्टीम करून घेतलें. आमी पयलीं हांडयांतू भाकरी मुटाली, आनी आतां तेसो चुलीचेर कोण कोताय, आतां चुलीचेर कोन्नाय, आतां हांव गॅसीचेर स्टीम कोता, तें तुमकां दाखयतलें कितें कोन्न कोता तें दाखयतां. ओके, तें मुगेलें मिक्स करून जालां. ओके, तें हांवें सगलें गोड हिरोईन तें सगलो मिठा आनी हें सगलो गोडा टेस्ट तुमकां जाय तेशें कोन्न स्वीट करपा तुमी. ओके, आनी आतां हांव तितून रायस फ्लावर घायलो मू, तांदळां पीठ घायलो मू, आनी एक हांव 15 मिनट हें दवरतां आनी मागीर हांव तें स्टीम करपाक घातां, तेदो हांव तुमकां दाखयतां. ओके, आतां न्हू हांवें केळी पान कातून घेयलां आनी तें आतां हांव तितून घातां. आतां तें हांव स्टीम करपाक घातां. ओके, अशें करून जालें तें, तितून हांवें उदक घायलो ना, उदक बी कांय घायलो ना, फकत तवश्या उदकाचेर तें वांटून घेयलां, सगलें तेजें मिक्सिंग तवशाचें. ओके, आतां हांव तें हितून जाता तितलें हांव घातां.
तेक न्हू हांव आतां अर्दवर हांव तें स्टिमी दवरतलें आनी मागीर हांव चॅक करतलें तें जालां वो ना तें चोवपाक अशें करून चोरी तोपोवन जावं टूथपीक तोपोवन तें चोयच पडटलें. पयलीं उज्याचे आडयांतू भाकरी म्हणून करून कोतालीं, आतां उज्याचें दवरनाय. उज्याचें दवरून गेलें जाल्यार आतां हांवें उदक शिजोवन ऑलरेडी दवरलोलें तें आतां हांव तितून दवरतां तशें. ओके, आनी हेजेर न्हू हांव ताल्ले दाखयतां आनी अशें करून न्ही हांव कवर करतां. आनी मिडियम उज्याचेर न्हू हांव तें अर्दवर चोयतलें कितें जाता तें म्हणजे बॉयल जाता जाल्यार मागीर अर्दवर उज्याचेर दवरतां मिडियम उज्याचेर. आतां न्हू मुगे अर्दवर जालें म्हणटरी हांव तेका आतां चॅक करतां. सोयतेल मुगेलें ओके, तें कांय लागना तें जालां. हांव तें झूज बंद कोतां आनी निवोवन दवरतां. ओके, हें जालें आतां उज बंद कोतां आनी हांव तें निवोवन दवरतां आनी मागीर हांव तुमकां दाखयतां. ओके, आतां हें मुगे निवलां. ओके, हांवें निवोवन दवरलो हें काण, आतां तें निवलां. तें तवशा भाकरी येस आतां तें न्हू हांव तें इंतू प्लेटी हें कोतां ओते मारतां. तो सारको न्ही चोय किस कोन्न घालता. आतां मुगेली ही तवशा भाकरी ब्रोकोन विटाची रेडी जाल्या. तुमी बी मुगे रेसिपी ट्राय करात आनी बरी एकदम घोस्ता बरी लागता. तुमी ट्राय करात. थँक यू फ्रेंड्स, बाय फ्रेंड्स.